कडेन नेटो आयज हांव व्हिडिओ करता सांगपाक आमगेलो उल्हास तारिलो बऱ्यांतलो बोर तियात्र अशें हांव म्हणना लोकांनी म्हणलो आहा, लोकांनी वाखाणलो आहा आनी हो तियात्र जाला आमी उणें आख्खे गोंयभर केलो, लंडनच्या शारांकूय कोण येयले आनी आयज हांव मुद्दम व्हिडिओ कित्याक करता आमगे सांवड्डेकारां आनी सांवड्डे लागीं आमगे शेजरे पळय गांव आहाय तांकां कळीत करपाक उल्हास तारिलो तियात्र 2 दीस संवसारांतले 7 तारखेर डिसेंबराच्या सांजेच्या 3:30 जाय जाण मुखार येता नेटो हो तियात्र केदोन आहा. सो तांकां लागून आतां हांव मुद्दम हो सांगता 3:30 आयताराक तुम सगळ्यांनी येवपाचें आनी आमगेलो कापशें जाला, तिळामोळ जाला, पंचवाड बीन जावपा आहा पूण जाला त्या लोकां कडेन विचारल्यार तुमकां कळटलें, हांव सांगना आमगे तियात्र कितें तो. सो तुमी ये आनी तुमचो ये हो उल्हास तारिलो तियात्र 2 दीस संवसारांतले तुमी येतली आनी हो आमगे तियात्र चोयतले मो आदी फुडें आस बाळगून रावता आनी तुमकां सगल्यांक चोयतल्यांक हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा.